मजे नाव दत्ता सुरेश पणजीकर। हि आमकी वारी पास हिका उन्हू 5 वर्षा जाली कोरूं कोविड काळाक लागून आमी एक थोड्याशांकूच घेवन ती 10-12 वारकरींक घेवन आमी गेले आनी अंदूचें आमचें 5वें वर्स सातेरी देवूळ खोर्जुवें हांगासून ही वारी घेवन आमी मये हळदणवाडी विठ्ठलापूर थंय वयतले आनी अंदू कोवीड काळ आसल्या कारणान सोशल डिस्टन्साचें आमी पालन करून ही आमची वारी व्हरतले। मनोहर हळदणकर, आयज हे आतां 5 वर्सां जाली वारी हे उमेदीन करता ह्या कोरोना खातीर महामारी खातीर लोकांची उपस्थिती ना तरी भावनेन जे कोण आहा भक्त आहा ते सगळे येयल्ले आहा पावसाची न पर्व करता आयज ही वारी अवघे सुपन्न करून आयज ती आयज त्या मंदिरान वयतली तेन्ना आमी ह्या भक्तांक अशीच फुडें आनी ही महामारी सगळी कमी करून सगळ्यांक यशस्वी प्राप्त करून आनी फुडें व्हडली वारी करून आमकां देवान आशिर्वाद दिवं। आमी पयलीं पंढरपूर वारीक वयताले पूण आतां कितें जाल्यार पंढरपूर वचोंक गावना पूण आतां आमच्या बाकीचे कोण वारयेचे आहा पळय तेंकां आमी फोन केले आनी सांगले आमी कितें करया आमच्या गांवांसून गोंयासून या आतां आमच्या वांगडा कशें येयल्या सातळेसून येयल्या लाडफेसून येयल्या परतून आतां वाटेक आमकां मागीर ती थोडी लाडफेची ती गावली आनी आतां कशें आहा पंढरपूर वचोंक आमकां पांडुरंगाक तर मेळपूच जाय म्हणटकच आमी आपले मयासून वारी घेतल्या आनी आमच्या पांडुरंगाची भेट घेवन मजा गेल्या। म्हाजें नांव दिपक पिळगांवकर, आमी पिळगांवच्यान येयल्यात थोडे कालूच येयल्या पूण आमी आयज सकाळीं येयल्या कोविडा खातीर आमकां पंढरपुरांत पांय वारी वचोंक मेळना तेका लागून हांगा देवाचें दर्शन घेवपाक येयले आमी आनी आतां देवानूच बरें करून आमकां फुडल्या वर्सा परत फुडें आमकां वारी करपाक मेळ्ळें पुरो अशें तेजे चरणी मागता।